काम चालू आसा तें आयज सगळे WRD ऑफिशियल आमी पंचायत आनी हांगचे स्थायीक शेतकार आसात तेंचे जॉयंट इन्स्पेक्शन आशिल्लें. शेतकारांचो आनी हांगचे स्थायीक लोकांचो कन्सर्न आशिल्लो की पायपां ते घालता ती पायपां पावसान पावची ना म्हणून म्हणजे उदक हें फ्लो जावपाक तांकां त्रास जातले आनी परते फ्लडींग जातलें. सो ते कन्सर्न रिजॉल्व करपाक लागून तेंचो जो आशिल्लो ताका लागून WRDचे सगळे ऑफिशियल्स हांगा आयल्या, सिनियर ऑफिशियल्स, आनी तांकां जाय तशें म्हणजे तेंच्यांनी जंय जंय सजेस्ट केल्या थंय थंय आमी ती चेंज करून पायपां काडून तांकां बॉक्स कल्वर्ट करून दिता. सो तेच आतां 3-4 जाग्यार तांकां दाखयता खंय खंय तांकां बॉक्स कल्वर्ट जाय आनी खंय पायपां घातल्या जाता पळय ती. सो अकॉर्डिंगली ऑफिशियल्स आमी सगळे शेतकार भाव स्थायीक लोक ते त्या स्पॉटार गेल्या म्हणजे भरपूर चलचें पडल्यार चलू म्हटलें पूण एकदां रिजॉल्व करून दिवया हांवें. सो ताका लागून आतां तुमी आयकलां आसतलें तेंचें कन्सर्न कितें आसा तें सांगता ते त्या जाग्यार आमी कल्वर्ट तांकां घालून दिता जें करून कित्याक तांकां इतल्या वर्सांचे हांगा एक्सपिरियन्स आसा ते शेतकार हांगचे स्थायीक लोक हांगचे खंय उदक भरता कितें जाता हें आमचे क्वॉलिफायड इंजिनियर्स आसा तांकां खबरूच आसा पूण हेंचे एक्सपिरियन्स जे आसा तें कावंट जाता. सो दोगांयचे आयडियाज घेवन आमी म्हणजे एक सक्सेसफुली जे WRD येदें व्हडलें काम करता. इट इज मोर दॅन 50 crores आनी तें काम हांगा सक्सेसफूल जावचें, फ्लडींग हांगा बंद जावचें, लोकांच्या घरान उदक येतालें तें बंद जावचें आनी हेजो सगळो फायदो जो तो शेतकारांक जावचो. म्हणजे शेतां बुडटालीं तितून तांकां कांय करूंक मेळनाशिल्लें. सो फायनली इतले पयशे मोडून ते तांकां फायदो जावचो की तेंचे वर्सान वर्स हांव सदांच म्हणटा की ते इतले त्रास करून शेतां लायता आनी शेतां लायतकूच उदक जेन्ना भरता फ्लडींग जेन्ना जाता तेंची सगळी शेतांची नाशाडी जाता आनी इतली मेहनत जी केल्लेली आसता तेंच्यांनी ती व्यर्थ वता. सो ताका लागून येदें व्हडलें काम घेतलां आनी वीथ देयर हेल्प आनी तेंचे कन्सर्न जे आसा हे सगळे तांकां तेंच्या मना सारकें काम जावचें असो म्हाजोय हेतू आसा. ताका लागून हांगा आमी सायटीर आयल्या आनी अकॉर्डिंगली जे जे तेंच्यांनी आमकां आयज इश्यू हांगा रेज केल्या ते सगळे रिजॉल्व करता. ह्या पावसान रिजॉल्व जातलो 100% ह्या पावसात आमी टार्गेट केला काम पूर्ण जाता. 100%. आणि ही जी माती बिती घातली सगळी शेतान ती कितें करपाची? ना माती न्ही हे बांद न्हू सगळो पयलीं आशिल्लो हांगा असो तो आतां रिस्टोर केला बोट. सो उदक हें जावचें न्ही आनी सारकें वॉटर वे आसा ती वॉटर वे सारकी तार रिवरांच्यान उदक भायर पावचें हेंच काम केल्लें आसा. थँक्यू. रमेश तूं उलयता फुडें काय कळून मरे कितें उलयता तो? माझे नाव रमेश इंसुलकर, हांव गिरीचो शेतकार आनी ही आमची न्हंय रिवर इतली वर्सां ही रिवर हायवेक पायपां घातली तेन्नाच्यान ब्लॉक आहा कमीत कमी 10-15 वर्सां जालीं आनी आमची शेतां ही बुडटाली आमची शेतां जायनासलीं. तेन्ना आमी हे सगळे WRD पंचायतीचें रेजुलेशन घेवन कोमलीदाची NOC घेवन आमी एक फायल करून WRDक फॉरवर्ड केले तितून सगळ्यांचो पंचायतीचो हात मेळ्ळो, आमचो कोमलीदाचो हात मेळ्ळो, तसोच शेतकारांचो हात मेळ्ळो आनी तसोच आमच्या WRDचो तसोच आमदाराचो आमचो केदार नायकाचो हात मेळ्ळो. ताका सांगलें आमी तेणी ते सगळें हें करून प्रेशर घालून आमकां एक दीस WRD ऑफिसान येले WRD मिनिस्टरा कडेन आनी आमकां बसोवन तेणी उलयलें तेन्ना तेणी तो आमचो टेंडर पास केलो आनी तुमकां काम चालू करून दिता म्हणून सांगलें. तें काम चालू केलें आनी आतां आमचें चालू आहा पूण आमचो कितें इश्यू आसलो हो पायपां नाका म्हणून ते आतां कन्वर्ट घालून दिता म्हणून तें जालें तुमच्या फुड्यान उलयल्या. आनी तुमी जे आतां पळय मिडियान ताका विचारलें न्हू केदार सराक ते तुमी आतां पळयतले न्हू ते कितें माती घातल्या हो बांदूच ते बांद घातला न्हू तुमी फुडें येयल्या उपरांत ते कळटलें तुमकां तेंच्यांनी कसो केला स्लोप आनी कितें करूंक ना पळय ते इतलें म्हाजें उतर सांगून तुमकां देव बरें. थँक्यू.